सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज सप्टेंबराची 20 तारीख. सुरवातेक आमचे गोंयचे पुलीस हांचे बाबतींत ही खास खबर. हालच्या दिसांनी गोंयांत जे घडटा ताचेर गोंयकारांचो एक प्रश्न पडला. सादारण क्रायम करपी आनी पुलीस हांचे मदें कितें फरक उरला काय म्हण खबरांपत्रांचेर वाचलें जाल्यार आमकां कळोन येता की गेल्ल्या 5 वर्सां सुमार 200 मायज गोंयचे पुलीस हांणी बायलांचेर बलात्कार, भ्रश्टाचार, फॉर्जरी, डेकॉयटी, मर्डर, एक्स्टॉर्शन केसीस वेगवेगळ्या गोंयच्या पुलीस स्टेशन हाचेर रेजिस्टर जाल्ल्यो आसात. हाचे भायर हालच्या दिसांनी गोंयांत क्रायम रेट भरपूर बिगडलेली आसा. काँग्रेस पक्षाचो आल्दोंचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा हाणें पुलीस डिपार्टमेंट हातून भ्रश्टाचार भरपूर वाडला हाचो आरोप केलो. आयज गोंयची क्रायम रेट वाडटा. भरपूर रिजन आहात, पूण एक रिजन सद्दां मोठ्यान येता तें पुलीस इनएफिशियन्सी. आनी पुलीस इनएफिशियन्सी कित्याक जाता? कित्याक कितले पुलीस हे क्रायमां पडोन आहात, पयशे घेवपाक वयतात, करप्शन वाडलां. आतां पळय, एक सादें एक्सिडंट जाल्यार पंचनामा करपा जाल्यार तुगे कोणाक कनेक्शन ना जाल्यार हे PC वयतात थिंगा आनी तुका पयशे मागतात एक पंचनामा करपाक. FIR रेजिस्टर करपाक थर्ड पार्टी सिरियस क्रायम आहात तेन्ना म्हणून बारीक सोड तूं, कोणें एक पुंठ मारली आनी उडयलो असलो कांय न्ही, पूण सिरियस क्रायम आहा तेन्ना रेजिस्टर करपाक कबूल म्हूण उरफाट जाता. तो विक्टीम येता तो तेजेर FIR घातात. असलें जाता तेन्ना लोकांचे होप आनी खूंय आसा. ड्रग्स वाडटात. तुमी आयकले पासून रेप फकत मायनर भुरग्यांचे न्ही, एक जाणटी बायलेक पासून रेप केला. आनी लोक कित्याक भिना? कित्याक ते जाणा सगळें सेटींग करून सुट्टात न्हू. आतां पुलीस कॉन्स्टेबलूय पडलो आहात थिंगा. कितें करपाक? करप्शन. आनी हांवें असेंब्लीन उलयलें ते प्रमाणे कितले कोटींनी पयशे एक पुलीस कॉन्स्टेबलान केला. आनी दुसरो आतां 2 केस आयले. एक पयशे मागतालो, तो एक मालीक म्हणलोलो कुडण्याचो, ताका आतां सस्पेंड केलो. आनी दुसरो आतां पोस्टींग दिवपाक खंय एक चॅक आउटपोस्टाक थिंगा बॉर्डरांक तो म्हयन्या हफ्ता मागता. कोणाचे पयशे? हे PC कोण पोस्टींग करतले तांकां पयशे मागता. आतां कितें सांगपाचें? आनी भरपूर केसीस असले येतात. पूण हे थोडे आहात हे चोर आहात ते बरे पुलीस आहात तेंचें नांव घाण करतात. पूण हें कित्याक जाता? हे लोकांक इन्फ्लुअन्स आहा, हे लोकांक कनेक्शन आसात आनी हे लोकांक दिसता तेंगे गॉडफादर आनी गॉडमदर आहात ते प्रोटेक्ट करतले म्हूण तांकां. आनी देखून ते दुसऱ्यांक कॅर करनात. ते तेंगे सायबाक पासून कॅर करनात. थोड्यांगे इतले पावर आहा ते PIक DYSP कॅर करनात आनी ते तांकां भितात. असले आहात तेन्ना जाल्यार क्रायम रेट कित्याक देंवतलो? प्रमोद सावंत आसा चीफ मिनिस्टर, आमचो मुख्यमंत्री, आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता सगळें बरें करया म्हूण. पूण तो तेगे डिपार्टमेंटां ताका खबर ना जाल्यार आनी तो एक्शन घेयना जाल्यार मागीर दुबाव येता कितें चल्लो तो म्हूण, आनी तो कितें एक्शन घेयना. सरकाराक खरें हुशार जाल्यार हें सगळें काडपाक आनी कीड आहा ती काडपाक. मागीर सरकार फकत डिसमिनरी एक्शन आनी टर्मिनेशन करपाची गरज न्ही. ही FIR आहा ती FIR घालपा जाय. कित्याक एक पाटी हे लोकांक ताका अरेस्ट केलो, FIR घालून अरेस्ट केलो आनी ते जेली पडले, दुसऱ्यांक पासून एक वॉर्निंग येतलें, तुमी अशें करून करात हो तुमगे परिस्थिती आसतलो. तुमी जेलीन बसपाक आनी तुगे फकत नोकरी वचना, तुगे सगळें लायफ काबार जातलें. अशें करून मॅसेज ना जाल्यार हे आनी वाडटलें करप्शन. आनी आमकां हांवें सांगलें त्या प्रमाणे
ते कमिशन चलता आनी हफ्ता वयर पावत म्हणून आमकां गॅरंटीड हें सर्टिफिकेट म्हणून येतली. दुसरी एक शॉकिंग खबर. आमचो गोंयचो सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हाचेर 6 जाणांनी दिसाच्या वेळार कारंजाल्या हांगा अटक केलो. हे दुसरे फावट जावन आसा रामा काणकोणकर हाचेर अटक जाल्लो आसा. Here as Goinkars, together we will march towards this office. Law and order situation म्हाका दिसता आमी करपा नाय, पूण ह्या सरकाराक सांगता ही हुकुमशाही, ही दादागिरी जो दोतोर प्रमोद सावंत जावं हे बीजेपीचे सगळे मंत्री हे हितून हाय ही बंद जावपाक जाय. क्रायम रेट वाडटा, मर्डर वाडटा, रेप वाडटा. ज्या पद्धतीन आज senior citizen is not safe, no one is safe, and I salute Rama Kankonkar's wife for her spirit. She was there standby at the side of Rama Kankonkar telling him, you do not worry. And I would like to tell all the activists, all the Goinkars, ki ami hi hukumshay mukar, ami sogle ektai zain. Zoritor o mastermind, jo mastermind ashilo e korpak zoritor 24 hours and zoritor arrest zaina, we will take the next call and we will make Goa, even go to the extent of doing Goa band. बीजेपीच्या राम राज्यात बीजेपीचे वर्कर म्हणतात जय श्रीराम म्हणून एक मूळ गोंयकार रामाक हांगा दोडायतात. हे बीजेपीचे राम राज्य गोंयांत दिश्टी पडटले. हे आमी सगळे चड करून बारीक समाज, चड करून मूळ गोंयकार एसटी कम्युनिटीच्या लोकांनी हे तकलेन धरूंक जाय. तुमचे गुस्तार ते जिखून येतात आणि तुमचे मतीन जे कोण सत्या खातीर उलयतात तांकां रस्त्यार धोडायतात, तांच्या तोंडाक शेण लायतात. हे एसटी समाजाच्या तोंडाचेर शेण लायिल्ले बीजेपीची ही दादागिरी. सगळे गोंयकार, गोंयांत आशिल्ले गोंयकार, गोंयचे भायले आशिल्ले गोंयकार हांकां सगळ्यांक मनाक कितें तरी जालां, हें कितें चल्लां काय म्हणून. म्हाका 5 जाणांनी अटॅक केला. एक मनीस जो हा पळय त्या मनशाक लास्ट टाइम माझे गाडी मारलेली हाडून बेल चालू असताना सुद्धा कोर्टान बेल चालू असताना त्यांना म्हाका रिपोर्टिंग चालू असलेले पळय. आणि आता या मनशान वचून तर हांगासर म्हाका बांबोळे तो गाडी मारून ते 3 जाण असलेले, ते 3 जाणांक अरेस्ट केल्ले. अरेस्ट म्हणजे तांकां येवन गेल्ले. तेतूंतलो एक मनीस आहा तो सांताक्रुजाचो गँगस्टराच्या वांगडा भोंवता तो मनीस. आणि म्हाका आतां येता तेन्ना तेंच्या तुका गोंयचो राखणदार जावपाक जाय का, तुका गोंयचो राखणदार दाखोवपाक जाय का, मार मार मारा. हेतून हे सगळे चार्ट हे हा पळय इन असोसिएशन पुलिसांक ह्या मनशाचे दिल्ले, पुलिसांनी कितें एक्शन घेतलें ते सांगा. आमचेर अटॅक जाता तेन्ना आमी कोर्टा कडेन अप्रोच करता. कोर्ट म्हणटा कितें 14 दिसाची कस्टडी मारता. हे कोर्टाक आमी जजांक सांगूंक सोदता दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ यू ऑल. रामा काणकोणकर सद्याक गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली हातून ट्रिटमेंट घेता जाल्यार गोंयकारांनी ह्या घटनेचो निशेध मारला. Is clearly an attack on democracy, and it is clear message that there are people who want to silence the voice of opposition or of the activists who are highlighting or exposing corruption, destruction of environment, or certain nexus between politicians and certain criminal activities. Goa sadly is becoming a lawless state, and definitely it cannot happen unless there is political patronage. The Chief Minister owes an explanation,
as to what is going on in the state. And the Chief Minister, I have already said, must take control of the law and order, which is going to dogs each day. Goa has been a peaceful state. Goa has always been incident free, except for a few isolated instances over the years. But ever since the BJP has come to power, we are seeing gundagiri, we are seeing assaults on opposition leaders, opposition parties, or anybody who opposes the government, their MLAs or their ministers. And this is the way that even these assailants are being given protection by the state and the state machinery, while the innocent victims are being arrested or even harassed, and no justice is doled out to them. I demand that a special task be formed to investigate this dastardly attack on Rama Kankonkar. रामा काणकोणकर जो एक मूळ गोंयकार सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, मूळ गोंयकार म्हणल्यार तो शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटींचो एक सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो सरकाराच्या विरोधात स्टँड घेता आनी कणखर स्टँड घेता. ताजेर जो प्राणघातक हल्लो जाला आज, म्हणल्यार जो अटेम्प्ट टू मर्डर जाला, हो म्हाका दिसता इज एन अटेम्प्ट टू मर्डर द स्पिरीट ऑफ गोवा. गोंय म्हणटा तें गोंयांत जंगल राज्य नाशिल्लें केन्नाच, आनी जे कोण उलयतात त्या लोकांचेर हल्लो करप आनी तांकां सायलन्स करपाक प्रयत्न करप हें सामकें दिसा ढवळ्या जावपाक लागलां. जे 6 जाणांनी ताका अटॅक केलो ताणें आपलें तोंड बसून लिपोवंक ना, तांकां सरकाराचें मातशेंय पडूंक ना. सरकार म्हणटा ती वस्त गोंयांत नाच, गोंयचे पुलीस म्हणटा ते मेले अशें तांचे खातीर तरी आसा. आनी हें केन्ना जावंक शकता? हें फक्त जावंक शकता जेन्ना पॉलिटिकल बॅकिंग असले गुंडागिरीक आसा तेन्ना. हें जें जंगल राज्य गोंयांत दिश्टी पडटा हें रुलींग पार्टीच्या आदारान दिसूंक येता, हें सगळ्यांक खबर आहा. हे जे व्हडले व्हडले कुप्रसिद्ध गुंड आसात ते कोणाचे बर्थडेक दिश्टी पडटा, ते तांचे केडर म्हणून दिश्टी पडटा, ते खंयचे GCAचे इलेक्शनाक दिश्टी पडटा. हें सगळ्या लोकांनी पळयलेलें आहा. गोंयांत सगळ्यांक खबर आहा की पुलीस म्हणटा ते केज्ड पॅरट जाल्ले आहा. पुलीस वगीच उलयता, डीजीन पयर सांगना की ना गोंयांत गँग वॉरफेअर ना म्हणून. म्हजे मतदारसंघांत फायरींग जालें, तो म्हणटा ते गँग वॉरफेअर न्ही म्हणून. आतां हें कितें? हें आज उलयता त्या लोकांक जर अशें अटॅक करूंक लागले, सगळ्यांचो म्हाका दिसता सगळे टार्गेट फाल्यां जावंक शकता. आज तो रामा, फाल्यां ते आनी कोणूय जावंक शकता. आज म्हाका, फाल्यां तुका, सगळ्यांक आहा हें पासत जो उलयता. आनी तेजे असली अटॅक जे पिक्चरांत चयताले तसले लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्सूच न्हू. देर इज नो लॉ अँड ऑर्डर एट ऑल. I think the Chief Minister needs to now pull out the strings and needs to sit down and analyze. हे परत अशें कित्याक जाता? पयलीं ड्रग्स जाता, रेप केसीस जाता, भुरग्यांक कोणाक उबान वताय. आतां तेचो रामा असो भुरग्यांक ओपनली सारके दिसाचे राती खूंय वयतालो, एकलो वयतालो, दुसरी गजाल ओपनली ड्युरींग द डे लायट आवर्स ही इज बीन अटॅक्ड. हें म्हाका दिसता आय स्ट्रॉंगली कंडेम म्हणटाय तें उतर आतां बंद करपा जाय, बिकॉज इट इज मोर दॅन बियॉन्ड कंडेमिंग. दिस इज टोटली नॉट एक्सेप्टेबल. आमी कोणाक आमी भिवपा नाय आनी आमी हे BJP सरकारार क्लियर मेसेज धाडपाक सोदताय. हे जे गुंडाराज तुमचे आज हे तुमी एडॉप्ट करताय, हे गुंडाराज तुमकां मारूंक पडटले. आज तुम देश आहाय, हाल तुमगे कितें जाता तें खबर ना. आनी जेन्ना तुम एश पडले, लोकांक तुमकां एश उडयतले, तेन्ना तुमकां कळटले हे सगळे जे गुंडा एकठांय जावन आज आमकां त्रास करताय, कॉमन मनशाक त्रास करताय, ते गुंडा हाल तुमकां मारूंक पडले. की हय रामा काणकोणकर गोंयचो राखणदार, रामा काणकोणकर गोंयचो राखणदार, रामा काणकोणकर गोंयचो राखणदार. कितें कळ्ळें आमकां कशें चलता आनी कितें चलता तें, आनी सरकाराच्या तकलेन विचार कितें चल्ल्या ते. आमी एक्टिविस्ट प्रिपेर्ड आहा मार खावपाक, आमी एक्टिविस्ट प्रिपेर्ड आसा मार खावपाक. तुमी कितले मारपाक तयार आहा ते हे आमचे कडेन, आमी मार खावपाक तयार आसा. पूण
आमी उलोवपाचें सोडचें ना. रामा काणकोणकराचें कोणा वांगडा वायटपण ना आनी पर्सनल तेणी कोणा वांगडा दुस्मानपणाय करूंक ना. रामा काणकोणकर हे गोंय वाचोवपाक झगडटा, आमचें पर्यावरण वाचोवपाक झगडटा, आपल्या समाजा खातीर झगडटा आनी एसटी समाजाचो एक व्हडलो लिडर रामा काणकोणकर तेचेर आयज अटॅक जाला. खबर आसता मदयनीच्या उदका बाबतींत गेल्ल्या सुमारांत मदय बचाव अभियान हाचे वांगडी गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाका मेवले आनी गोंय सरकाराचो आश्वासन घेतलो की तांकां मदयनीच्या विशया वयर गोंय सरकार आदार दितलो म्हूण. सोमारा 15 सप्टेंबर ह्या दिसा आमी म्हादय बचाव अभियानाच्यो अध्यक्ष आसा निर्मलाताई सावंत, प्राध्यापक प्रज्वल साखरदांडे अशे त्रिसदस्यीय जे मंडळ आसले ते गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंकां सचिवालयान मेळपाक गेल्ले आनी विशय आसलो म्हादयची सद्यस्थिती. म्हादय प्रश्नाचेर कर्नाटक ज्या पद्दतीन आपले काम करता त्या संदर्भातली चिंता जी आसा ती व्यक्त करच्या खातीर आनी गोंय सरकार ह्या प्रश्नाचेर जर बेफिकीर रावले जाल्यार एकंदर तेचे कितें दुश्परिणाम जावंक येता हाच्या विशींची कल्पना जी आसा ती दिवच्या खातीर आमी मुखेलमंत्र्याची भेट जी आसा तेचें नियोजन केल्लें. सचिवालयान विधानसभा भवनात आमी मुखेलमंत्र्यांक मेळ्ळे आनी तांकां सद्या कणकुंबी हांगासर जे कळसाचें काम पुराय करून तेचें उदक जें आसा तें मलप्रभेच्या पात्रांत कशें वयता आनी हें काम पुराय जाल्ल्यान कर्नाटक खानापूरच्या लागसार जो निरशे गांव आसा त्या निरशे गांवांत तेंच्यांनी भांडुराचें कामकाज सुरू करपा खातीर जे सर्वेक्षण आनी हेर प्राथमीक गरजेच्यो गजाली आसा ते पुराय करपाच्या नदरेंतल्यान कसो नेटान वावर सुरू केल्लो आसा. मागीर त्या वाठारांत फॅब्रिकेशन युनिट जे पायपां घालपा खातीर तेंच्यांनी सुरू केल्लेलें आसा त्या संदर्भातली म्हायती जी आसा ती मुखेलमंत्र्यांक दिली. एकंदर म्हादय बचाव अभियानाच्यो अध्यक्षा जे आसा ते निर्मलाताईन तेंच्या कडेन मागले की ह्या पुराय वाठाराची कळसा भांडुरा प्रकल्प ज्या वाठारांत येवपाचो आसा त्या सगळ्याचे एरियल सर्वेक्षण जर जालें जाल्यार एकंदर सद्या ह्या वाठारांत कशी परिस्थिती आसा त्या संदर्भातली आमकां अधिकृत म्हायती प्राप्त जाताली. कर्नाटक कितें करूंक सोदता आनी कशा पद्दतीन एका सदन समृद्ध अशा जंगलाच्या वाठाराक इबाडूंक सोदता त्यो सगळ्यो गजाली कोर्टा समोर येताले, लोकां समोर येताले. तर त्या नदरेंतल्यान एरियल सर्वेक्षण जावचें अशी मागणी आमी केल्लेली आसा. त्या शिवाय ह्या वाठारांत आतां कळसा भांडुराचें कामकाज ज्या वाठारांत चलता थंय आमकां म्हादय बचाव अभियानाक भेट दिवपाची अनुमती मेळची आनी तेच्या खातीर पोलीस संरक्षण जें आसा तें आमकां दिलें वचूंक जाय आनी मागीर हांगासर कितें बाबा चल्ला हेची पाहणी करपाक आमकां मेळटली अशी मागणी आमी केल्लेली आसा. त्या शिवाय एकंदर ह्या प्रश्नाचेर कर्नाटक सरकार जो वाठार भीमगडान येता त्या वाठारांत आनी त्याच्या पर्यावरणीय संवेदनशील क्षेत्रांत भांडुरा प्रकल्पाचें कामकाज करपाक सोदता. तर तो पुराय वाठार जो आसा तो व्याघ्र भ्रमण वाठार आसा आनी ह्या वाठारांत अशा प्रकारचे कामकाज जर जालें जाल्यार त्या वाघांच्या अधिवासाचेर तेचो दुश्परिणाम जातालो. तर तेच्या खातीर कर्नाटक सरकाराची ही जी कर्तुबां आसा त्या संदर्भातली जाणविकाय जी आसा ती केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान बदल मंत्रालय जे आसा भुपिंदर यादव तांकां ह्या सगळ्या गजालीची म्हायती जी आसा ती दिवची गोंयकारांच्या वतीन आनी गोंयची चिंता जी आसा ती व्यक्त करची. हाच्या खातीर तेंच्या कार्यालयान दिल्ली हांगासर म्हादय बचाव अभियाना मार्फत भेट घेवपाचें थारायल्लें आसा आनी ती भेट घेवपाक आमकां गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान मदत करची अशी मागणी आमी तेंच्या कडेन केल्लेली आसा. एकंदर ह्या खात्याचे अधीक्षक अभियंता जे दिलीप नायक आसा तांकां पुराय तरेन म्हादय सेल जो आसा तेची अतिरिक्त मुख्य अभियंता म्हणून नियुक्ती करून तेची जबाबदारी तांकां दिवची जेणे करून हो विशय जो आसा तो न्यायालया समोर त्या शिवाय लवादा समोर आनी प्रवाह प्राधिकरणा समोर ते गोंयचे प्रतिनिधित्व करूंक शकताले आनी
गोंयच्या प्रश्नाचेर ह्या एकंदर विशयाच्या संदर्भात आमची बाजू जी लंगडी पडटा ती व्यवस्थितपणान गोंयचो एक अधिकारी ती व्यवस्थित मांडटालो ह्या नदरेंतल्यान त्यांची पूर्वतयारी करून एकंदर तांकां ह्या संदर्भात ती जबाबदारी दिली जाल्यार खूब बरें काम जातलें अशा प्रकारची आमी मागणी केली आणि ह्या आमच्या मागण्याचेर मुख्यमंत्र्यान आपूण योग्य विचार करून पावलां घेतलो बेगोबेग अशा प्रकारचें आश्वासन आमकां दिल्लेलें आसा आणि आमी एकंदर म्हादय बचाव अभियान जे आसा हो विशय जो आसा हो विशय आमच्या गोंयच्या अस्तित्वाचो आसा गोंयच्या उदकाच्या स्रोताचो आसा आणि एकंदर गोंयच्या रानावनाचो आसा ताका लागून आमच्या गोंयची राखण करपाक ह्या सगळ्या गजालींची आमकां चडांत चड गरज आसा म्हणून आमी ही चिंता जी आसा ही म्हायती जी आसा ती म्हायती मुख्यमंत्र्यांक दिल्ली आसा. तर ह्यो जाणातले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूं दी.